The road improvement and widening project from Goa Engineering College Gate to Wheeling Junction has officially begun in Priol constituency. MLA Govind Gowde marked the commencement with the traditional coconut breaking ceremony. The project also includes the reconstruction of culverts at Mardol in village panchayat of Kunkurli. सगळ्यांक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार. आज गुरुपौर्णिमेचे निमित्तान सगळ्या उपस्थितांक हांव खूप खूप शुभेच्छा व्यक्त करता. आजच्या वायडनिंग ऑफ रोड फ्रॉम गोवा इंजिनियरिंग कॉलेज टू हें जंक्शन जें आसा त्या रस्त्याचे शुभारंभ फाउंडेशन स्टोन आमी आज बसयलेलो आसा. अशा समयाचेर आमचे बरोबर उपस्थित आसात आमचे याच विलेज पंचायतीचे सरपंच बाय दिशा सतरकर, आमचे सरपंच तिवरे वरगांवचे आमचे इश्ट श्री जयेशबाब नाईक, त्याचप्रमाणे दुसरे सरपंच श्री विनायकबाब वेंगुर्लेकर होवय पंचायतीचे, उपसरपंच ह्या भागाचे श्री रुपेशबाब नाईक, त्याचप्रमाणे म्हजे विलेज पंचायतीचे सगळे पंच सदस्य, आदल्यो सरपंच बाय हर्षा गावडे, दिनेश नाईक, दिग्विता सतरकर, आमचे अशोक भाऊजी, बाकीचे सगळे वेगळे वेगळे पंचायतीचे पंच सदस्य, हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे म्हजे पत्रकार बंधू, ग्रामस्थ, म्हजे खडेगाज सगळे कार्यकर्ते, सगळ्यांक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार. आमचे सदांच एक प्रियोळ मतदारसंघात डेव्हलपमेंटाच्या विशयी आमी सातत्यान चड फोकस दिल्लो आसा. गोवा इंजिनियरिंग कॉलेज टू वेलिंग जो साकूळ जो रस्तो जो आसा तो आमी जर पळोवपाक जर गेले जाल्यार थंय खूब व्हेहिक्युलर ट्रॅफिक आज जाल्ली आसात. कारण NIT कॉलेज आसा, गोवा इंजिनियरिंग कॉलेज आसात आनी फ्रॉम बानोड्या वचपा खातीर सुद्दां हो शॉर्टकट रस्तो आज वापरता आनी शार्प टर्न आसल्या कारणान, नॅरो रोड आसल्या कारणान हो वायडनींग जावचो हो एक मुद्दो. आनी दुसरो मुद्दो आमचो आतां नॅशनल हायवेचें एक्सपान्शन जातलें. ते नॅशनल हायवेचें एक्सपान्शन जाता आसतना आमी वन वे व्हेहिक्युलर ट्रॅफिक आनी बाकीचे सगळ्यो गाडयो ज्यो आसा त्यो हे सायडीच्यान डायवर्ट करपाचें आमचो हें आसा, विचार आसा. आनी म्हणूनच कारण आमी बारीक बारीक विशयाचेर म्हणजे मतदारसंघाचे सगळे पंच सरपंच म्हणजे इंजिनियर्स कास्ट लक्ष दीत आसतात की खंयच कोणाक त्रास जावचे आनी अल्टरनेट अरेंजमेंट थंय आसपाक जाय. कारण म्हजो जो फर्मागुडीचो जो स्ट्रेच जो आसा, जो फर्मागुडीचो स्ट्रेच जो आसा पळय तो फर्मागुडीचो स्ट्रेच मातसो स्लोप्स आसात केन्नाय कॉलेप्स जावपाक शकता आनी हेची आमी फाटले 2 वर्सां पयलू पळयलेलें आशिल्लें. म्हणजे हो रस्तो जो आसा तो परिपक्व करचो ह्या दृश्टिकोनांतल्यान वट्ट 6.3 crores रुपीज खर्च करून ह्या एकंदरीत रस्त्याची आमी डागडुजी करपाचें ठरलेले आसात.